गोंयकारांच्यो जमनी कोण तरी भलतोच हडप करता आनी तिसऱ्याकूच विकता म्हणल्यार लँड ग्रॅब गोंयांत चलता हें जुलय 2020 लोकांक कळ्ळें. ताजे मागीर स्पेशल इन्व्हेस्टिगेशन टीम म्हणून जून 2022 ह्याच सरकारान म्हणल्यार प्रमोद सावंताच्याच सरकारान SITची नेमणूक केली. मागीर एक कमिशन ऑफ इन्क्वायरी म्हणून केली अंडर अ रिटायर्ड जस्टीस जाधव. हें केन्ना जालें? जानेवारी 2023 म्हणल्यार पळय केसी स्टार्ट जाल्ल्यो जुलय 2020 2023 जानेवारीन कमिशन ऑफ इन्क्वायरी जाता आनी कमिशन ऑफ इन्क्वायरी रिपोर्ट सबमीट करता नोव्हेंबर 2023. हो रिपोर्ट गोंयचे कॅबिनेट हेच प्रमोद सावंताचे कॅबिनेट 10 जानेवारी 2024 एक्सेप्ट करता पूण पब्लीक करना. आनी मागीर आमी एक प्रश्न घालतात ह्या गेल्या असेंब्ली सेशनान क्वेश्चनाचेर आमी कॅबिनेट मिटिंग्साचे मिनिट्स आमी एलिक्यून मागले आनी तांणी आनी काडून ते अपलोड केले. हें जालें केन्ना? ऑगस्ट 2024 आनी हो रिपोर्ट कितें म्हणटा तें तुमकां मागीर सांगता. म्हळ्यार पळय आतां ऑगस्ट 2024 आमकां कळटा की बाबा एक रिपोर्ट प्रेजेंट जाला आनी रिपोर्ट कितें तरी म्हणटा म्हणून. ताजे मदीं ED म्हळ्यार एनफोर्समेंट डिरेक्टरेट एप्रील 2023 हे केसीन इन्वॉल्व जाता. तांणी 30 प्रॉपर्टी 40 कोटीच्यो आतां मेरेन अटॅच केल्ल्यो आहा. आतां हातून एक मेन आरोपी सुलेमान खान म्हणून आलियास सिद्दीकी हाका 4.5 वर्सांनी 19 नोव्हेंबराक पुलीस धरतात आनी 19 नोव्हेंबराक धरिल्लो जो एक्युज्ड आसा ज्याका आजन्म कारावास ताका जावपाक शकता म्हळ्यार तो सामको लायफ सेंटेन्स ताचेर पडूंक शकता असो मनीस क्रायम ब्रांचाचे लॉकअपांतल्यान लॉकअप अशें आसता जाल्यार हांव नकळो पयलीं बरें बेड बी लॉकअपान आसता जाल्यार म्हाका खबर ना पूण अशें लॉकअपांतल्यान चॅकआउट जाता 13 डिसेंबर 2024 म्हळ्यार एक म्हयनो पसून तो रावना भितर आनी तो बरो बिंदास चॅकआउट करून वता. आतां चॅकआउट करून वतकर आतां नवी आमकां आयकूंक येता की जो मनशान तेजें फॅसिलिटेट केलें जो कॉन्स्टेबल तो नायक म्हणटा तो अमित नायक ताणें खंय आतां फिनेल खावपाक ट्राय केलें. फाल्यां आनी कितें म्हणटले आनी तो खंवसलो म्हणटले आनी पालोवपाक सोदतले. आतां हांव येता कमिशन ऑफ इन्क्वायरी कितें म्हणटा तें. कमिशन ऑफ इन्क्वायरीचे भितर पयल्याच पेजीर एक लिमिटेशन सेक्शन आहा. तें लिमिटेशन सेक्शन कितें म्हणटा की एक नोटिफिकेशन काडलें 9/9/2022 आनी हे नोटिफिकेशनान लँड ग्रॅब टर्म कितें लँड ग्रॅब म्हणल्यार कितें हेंच स्पेसिफाय करूंक ना म्हणून. हें हांव म्हणना हें ह्याच प्रमोद सावंतान अपॉयंट केल्ले कमिशन ऑफ इन्क्वायरी रिटायर्ड जस्टीस जाधव म्हणटा लिमिटेशन कॉलमान ताजे रिपोर्टान की लँड ग्रॅब जें कमिशन ऑफ इन्क्वायरी केल्ली तातूंत लँड ग्रॅबिंग म्हणल्यार कितें तेंच पयलीं हांणी स्पेसिफाय करूंक ना म्हणून. म्हळ्यार पळय कश्यो लोकांच्यो प्रॉपर्टी खावपाचे हांचे प्लॅन आसता ते. आतां आनी एक ते म्हणटात फुडें की मेन एक्यूज जो कोण आसा तो क्लेवरली स्टूड बिहायंड द कर्टन्स रिमेंड बिहायंड द कर्टन्स आनी हे हांकां पोन कशे पेदे कशे फुडें काडले म्हूण थोड्यांक जे आज जांकां धरल्या म्हणून. म्हळ्यार व्हडलो कोण तरी मेन एक्यूज आसा हें आतां कमिशन ऑफ इन्क्वायरीचो रिपोर्ट म्हणटा. ताजे फुडें हेंय म्हणटा की इन्व्हेस्टिगेटींग ऑफिसर जे पुलीस ऑफिसर आसात तांकां कॉन्स्टंटली चेंज केल्यात. कित्याक चेंज केल्यात? इन्व्हेस्टिगेशन मारपाक म्हणून. हें उतर म्हणजे न्ही, हें तांच्याच रिपोर्टान येता. आतां टील डेट 48 FIRs फायल केल्ल्यो आहात. फक्त 4 चार्जशीट जाल्या. सो हो मुखेलमंत्री पळय हड्डे फुलोवन व्हडल्यो व्हडल्यो खबरो सांगता हाका हे स्कोप पॉलिटिशनांक हे FIR 48 ज्यो केल्या आनी 4 चार्जशीट केल्या म्हळ्यार 44 लँड ग्रॅब केसींनी जमनी खावपाक तांकां ऑपॉर्च्युनिटी आसा आनी ते आतां खावंक ते सोदतात. सो ऑपॉर्च्युनिटी व्हडली आसा. मेन एक्यूज जे कोण आसात ते जे फाटल्यान आसा तांकां एक बरी जमनी खावपाक नव्या वर्साक चान्स आसा हें गोंयचे जनतेक कळपाक जाय. कितलेय तो जनतेक कितें लिपोवपाक ट्राय करूं कितलेय फ्रिडम फायटरांक आपूण हें दिता आनी तें दिता म्हूण सांगूं ही उत्तरां दिवची पडटलीं.
कॅश फॉर जॉबाक आमी RTI घाल्ली कोण ती म्हणून ते अजून आमकां RTIचे रिप्लाय मेळना. FIR रेजिस्टर करूंक बंद पुलीस स्टेशनाक FIR रेजिस्टर करून घेनात. हे म्हजे कडेन प्रूफ आहा. लँड ग्रॅब एक्यूज जो आसा मेन तो चॅकआउट जाता. पयले दिसा हे व्हडले आमचे देशप्रेमी लोक एक लँड ग्रॅब एक्युस्टाक चॅकआउट करतात. हांव उत्तर म्हणटा ग्रेट एस्केप पतू म्हणना हांव. चॅकआउट केला ताणें सुशेगाद. फॅसिलिटेटर आत्महत्या करपाक ट्राय करता म्हणटात. आनी कितें जाय गोंयांक? आनी कितें जाय? मुखेलमंत्री कित्याक रावता आनी खंयच्या तोंडान तो कदेलाक ते बसला तें म्हाका कळना. आनी कितलेंय तूं लिपोवपाक ट्राय करूं, कितलेंय मॅनेज करूं कोणाक मिडियाक आनी कोणाक, हें लिपचें ना. हें सगळें उघड जाल्लें आहा. सुसंस्कृत गोंयचे जनतेक कळटा. तांच्या कानान तुज्यान घालूंक जावचें ना.